राज्यांत सतत पडपी पावसान खुबशा सुवात्यांनी झाडां पेडां कोसळ्ळीं, तशेंच कांय कडेन गाडयांच्या ब्लॉकांत लोक तिश्ठत उरले. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. गाडयेचो नंबर कितें? 568. घडलें कितें तुका? हांव फुड्यान पावपाक खांदो मोडलो, तितके हांवें ब्रेक मारलो. खांदो मोडला तेन्ना फॅक्ट कितें आसलो? कांय ना, हांव हें येयलें न्हू, तो गेलो अशें म्हणून हांवें ब्रेक थंयच रावलो. खांदो मोडून फुड्यान पावलो. फुडल्यान आनी गाडी आसलेल्यो? फुडल्यान गाडी कोण नासली. तुजे गाडयेंतल्या लोकांक कितें लायटीची वायरी शॉक बीन तशें कितें दिसलें तुका? गाडी हे गाडयेर पडल्या ना वायर? हय, तेन्ना गाडयेन भितर शॉकाचें कितें जाणा? शॉक कितें ना, कांय ना. शॉक लोकांक कोणाक मार बसो? भुरगे आसले इस्कॉलाचे, दोनूच भुरगे आसले. फुडें आं second.